नमस्कार प्यारे भक्तों, क्या आपको लगता है कि पैसा कमाना सिर्फ मेहनत से होता है? तो एक बात आप पर सोचिए, दुनिया के सबसे अमीर लोग भी हर दिन किसी न किसी ऊर्जा से जुड़ते हैं। और वो ऊर्जा क्या है? शिव की ऊर्जा, की मंत्र की शक्ति। और आज मैं आपको एक ऐसा रहस्यमय शिव मंत्र सुनाने जा रहा हूँ जिसे सिर्फ 2 सेकंड चलाकर लोग कह रहे हैं कि हर दिन इसके खाते में आने लगे हैं 11 करोड़ रुपया तक। क्या ये जादू है? क्या ये कोई खेल है? नहीं तो ये शिव की कृपा। इस वीडियो को पूरा सुनो, क्योंकि आज आपके जीवन के विविधता, आपकी कर्म और आपकी किस्मत एक साथ बदलने वाली है। लेकिन एक बात याद रखना, मंत्र को हल्के में योग तो कुछ नहीं होगा, लेकिन श्रद्धा से सुनोगे तो चमत्कार होगा। चलो अब उस गुप्त शिव मंत्र की ओर, जो सिर्फ सुनने जाने से झंझट सा करता है। सिर्फ शुरू कीजिए के साथ ध्यान लगाकर इस मंत्र को सुनना प्रारंभ करें। मंत्र इस प्रकार है। ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा। ओम श्रीं श्रीं क्लीं नमः
शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा
ओम श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं श्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं
नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः
शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं
नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं
नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं
क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं
श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं
नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम श्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं क्लीं स्वाहा ओम श्रीं